नमस्कार, हांव श्री यशवंत नायक, मुक्काम मये पाटो आणि श्री राष्ट्रोळी देवस्थान मये पाटो हांगाच्यान उलयता। तर सर्वप्रथम आमी हे शिरगांव जात्रेचे जे धोंड आसा ते धोंड कित्याक जैता आणि कितें करता ते सगळें सविस्तर थोडेशा प्रमाणान तुमकां सांगूंक सोदता। तर ही जात्रेचो जो विशय आसा हो विशय म्हाका दिसता जाणटे आमचे जाणटेपणाच्यान जे चालू आसा, पयलींच्यान चालू आसा। हे आमकां सुद्दां म्हाकाच आतां 40 वर्सां जाली आणि म्हाज्या पयलींचे हे सिनियर मोस्ट आहा ते सादारण 60 वर्सां सुमार जाले। तर हे व्रत करता ते सादारण 60 वर्साच्या वयर जाले आणि ताच्या पयलींच चालू आसले ते। आतां हांगासर आमचे जे राष्ट्रोळी देवस्थान आहा पळय थंयसर हांगासर आमी आतां म्हाका 40 वर्सां जाल्या कारणान आतां धोंड जेवपाची जी प्रथा आसा ती आमकां पूर्व परंपरेनुसार म्हणटा तशें आमी चालू आसा आमची। आता धोंड आमगे कित्याक जेवता तर देवीचो जो व्रत आसा हे व्रत इतले कडक पाळचे पडटा आमकां की आतां म्हणजे सामान्य मनीस आमी आतां थंय सामान्य मनीसूच, पण ह्या 5 दिसांक आमी मातशे स्पेशल अशें कित्याक तर 5 दीस आमकां अशें करचें पडटा की कंप्लीट वेजिटेरियन जेवण म्हणजे सामकें शिवराक शाकाहारी भोजन आणि ते बी न्हान धुवन करचें पडटा। आणि प्रत्येक फावटी समजा आतां म्हाका च्या घेवपाक जाय किंवा सकाळी बेश्टे तान लागल्या जाल्यार उदक समजा पिवपाक जाय जाल्यारूय आमकां न्हांवून ओल्या आंगार ते करचें पडटा आणि ते त्या मंडपानूच करचें पडटा वचोन, खंयसरूय अशें वचोन करूंक मेळना ते ओल्या आंगार अशें म्हणून ते हांगासरूच ह्या स्थळान आमचे जे हे केल्लें आसा आमी त्या माटवानूच ते आमकां करचें पडटा। च्या पितलो, जेवतलो, संध्याकाळी च्या, परत रातचे जेवण सगळे ओल्या आंगार करचे पडटा आणि मागीर तू कपडे चेंज करपाचे। च्या पिले काय तू कपडे मागीर तुज्यान चेंज करूं येता अशें हें व्रत आसा। आणि त्याच्या नंतर 5व्या दिसा म्हणजे जात्रे दिसा आमी सगळे सोवळे आणि हे उपरणे हे ते न्हेसोन पुडवे कोण आपल्या इच्छेनुसार ते न्हेसोन सगळे हांगासून जमून आमी शिरगांव वयता जात्रेक। त्याच्या पयलीं एक सांगपाचें म्हटल्यार हांगाच्यान आमचो महामाया देवीचो कवळास म्हणटा ताका। कवळास हेचो अर्थ की ते थंयसर चौगुले म्हणटा तांकां, ते सेवेकरी असतात पळय ते देवीचे, महामाया देवीचे सेवेकरी, केळबाई महामाया देवीचे सेवेकरी हे सगळ्यांचो थंयसर एक लवाजमो कसो सगळे हे येता, कवळासूच येता तो सगळ्याचो। त्यांच्या बरोबर आमी हांगाच्यान शिरगांव वयता चलोन शिरगांव जी परंपरा आसा तितून शिरगांव आमी चलत वयता आणि चलत गेल्याच्या नंतर थंयसर इवन इतले हे आसा की हांगाच्यान आमी वाजयत वयता, ढोल घेवन ते वाजयत वयता तांकां स्पेशली देवीक हे ते। आणि थंय शिरगांवची सीमा जी आहा पळय आमची ती शिरगांव आनी मया हितूनची सीमा, ते सीमेचेर हे बंद जाता, 5 मिनटां रावता थंयसर आणि वाजवप जे आसता पळय ते बंद जाता थंयसर, थंय बंद जाता। म्हणजे त्याच्या पयलीं शिरगांवान म्हणटा पळय थंयसर धोल वाजना, हे आमचे कवळास गेल्या शिवाय थंयसर धोल म्हणटा तो वाजना। सादारण थंय 12:30 पर्यंत पावता, अर्द्या वराच्या पयलीं पावता, लागीं आहा ते अर्द्या वराच्या पयलीं पावता, पण एक 15-20 मिनटांनी पावता थंयसर। थंय देवळान पावता म्हणजे अर्दें वर लागता आणि त्याच्या पण 12:30च्या दरम्यान बी 12:30-1च्या दरम्यान थंयसर धोलाचेर बडी बसता आणि थंयसून मागीर चालू नाचपाक सुद्दां थंय चालू देवळानूच, थंय देवळान चालू मागीर ते अशी ही आमची थंय पर्यंतची ती हे जी आसा परंपरा ती आमी आज पर्यंत तशी सांबाळून दवरलेली आसा। आणि ह्या आमच्या देवस्थानाचे सांगूंक गेल्यार तुमकां आतां एट प्रेझेंट आमी 70 धोंड आहा हांगासर बारीक मोठे जाणटे नेणटे म्हणटा ते सगळे 70 जाण आहात, महिला आहा भितून तश्यो। तर आमी हे व्रत जे चालू केल्लें आहा पळय सादारण म्हाका दिसता 3-4 धोंडां पयलीं जाणटे आसले तेन्ना 4-5 जाण अशें चालू जाल्ले। म्हटल्यार आमी आतां आसा पळय, आतां हांव आतां 68 जालो, आतां हो जाणटो पूण हेजो बापूय जेयतालो यशवंतचारी म्हणून, तो जेयतालो, हो बसला तेजो आजो जेयतालो, म्हणजे हांगा ते जाणटे आसले तेन्ना खूब। आनी हांगा बांयचेर न्हाताले, आतां सगळे फॅसिलिटी येयल्ली आसा, सगळ्यांक आतां नळ आसा ते, पूण त्या टायमार आमी जेन्ना ल्हान सुद्दां आसले तेन्ना तांकां बांयचें उदीक काडून दिताले आमी, ही तेन्नाच्यान परंपरा। आनी आतां हे भुरगे धोंड जावन खंयसरूय अशे भोंवंक वयतात बी, पण ते जाणटे भोंवंक वचनासले। ह्याच खळ्यान आमच्या घराचो फुडो सकयल आसलो, व्हडल्या जेवणाच्या पतान एकाच खबर आहा, व्हडल्या जेवणाच्या पतान 70 वर्सांनी हांगरूच
थंय गेल्या उपरांत बरी येवन हय आनी बसा नासले जेवूंक सुद्दां बसलेले आतां आमी माडी मोडून बसताले अशे उकोणया बसताले जाणटे आदी आनी ते परंपरा आसली आदी उकोणये बसताले एकामेकाक तेका नासले 5 दीस खंयच कोणागेर वचनासले आमच्या खळ्यान ह्याच खळ्यान बसताले थंय हय सगळे जाण जाणटे बी आणि आयज आमच्या आयच्या दिसा म्हणजे चवथ्या दिसा म्हणजे व्रत जे पाळटा पळय थंयसून ते चवथ्या दिसा व्हडलें जेवण म्हणून जाता फाल्यां जात्रा न्हू तर आयज व्हडलें जेवण म्हणून जाता तर हांगासर आमचे लोक हे सरावंडींग इतल्या एरियाचे लोक जे आहा पळय मुद्दाम होवन आमी आफय नासतना म्हणजे आफोवपाचो प्रश्नच येना अशें ना पयलीं सांगताले पयलीं पयलीं ह्या वाटेन सांगताले ते पद सांगताले व्हडल्या जेवणाक हे आता म्हणून अशें म्हणजे पण आतां आतां आजचे सुदारणा जाल्या ना सांगपाची गरज ना सगळे भुरगेच हांगर आसता डेली आनी कोणाक सांगतलो अशें जाता पण तेन्ना सांगताले सगळ्यांक व्हडलें जेवण व्हडल्या जेवणाक म्हणजे येता 4-5 लोक सुद्दां येता जेवणाक थंय न्हावन मागीर मुड्डेर म्हणटा पळय थंयसर थंयसून कौल हाडटा तो कौल आमी दाडेक धरपाचो आमची एक आख्यायिका अशी आहा की ते दाडेक धरल्याच्या नंतर तुका कांयच त्रास जायना अशी आमची भावना आसा तर तो कौल हाडटा आनी सगळ्या धोंडांक आमच्या दिता म्हणजे सगळ्या ग्रुपाचे आसता पळय ते अशें तशीच परंपरा ती ते दाडेन धरून होमखणान वचसर तुजो तूं सामकें सिरियली वयता सगळे जाण सिरियली वचून सगळे मागीर दोन हितूनच्यान होमखणांच्यान गेले काय ना की मागीर तूं तुजो व्रत मागीर हें जाता तूं घरा कडेन येवन मागीर तुज्या हांगासर परत आमी तें आसा घरा कडेन परत येवन आमी हांगासर न्हावन धुवन हांगा उपास मागीर सोडलो वयता आमी हांगासर येता आनी हांगासर आमी न्हावन धुवन हांगासर तुळशीक उदक बीन घालून पुजा पाठ करून आमी व्रत सोडटा